जो एक्टिवावालो स्कूटरवालो जो आसा पळय तो थेट हांगासरल्यान येयलो आनी तेणें तो व्हणो पळोवंक ना आनी तो थेट डायरेक्ट त्या व्हण्यान भितर पडलो. आतां तुमकां दाखयता की व्हणो कितलो डीप आसा पळय तो. आनी शिवोले मान्या ह्या रस्त्याचेर आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या की एक एक्टिवावालो शिवोलच्यान म्हापसा सायडीक वयतालो आनी हांगासर जी मेन उदकाची जी पायपलायन आसा पळय ती कांय दिसां पयलीं लिकेज आसली. हें उदक जें आसा हें तिलारीची मेन उदकाची पायपलायन आसा आनी आसागांव वॉटर ट्रिटमेंट जो प्लांट आसा थंयसर हें उदक वयता. पूण जेन्ना टेस्टिंगे खातीर जेन्ना उदक सोडलें गेलें त्या टायमार ही मेन उदकाची पायपलायन आसा पळय ती खंय तरी लिकेज आसली आनी लिकेज आसल्या कारणान तेंच्यांनी ह्या कामाक थोड्या दिसांनी सुरवातूय केली हे काम रिपेर करपा खातीर. ऑलमोस्ट काम जें आसा हें रिपेर जाल्लें आसा पूण जी रितसर माती फील करूंक जाय आसली रिस्टोर करूंक जाय आसली आनी तो व्हणो जो आसा हो पुरूंक जाय आसलो तो पुरूंक ना. ह्या कारणाक लागून जो एक्टिवावालो स्कूटरवालो जो आसा पळय तो थेट हांगासरल्यान येयलो आनी तेणें तो व्हणो पळोवंक ना आनी तो थेट डायरेक्ट त्या व्हण्यान भितर पडलो. आतां तुमकां दाखयता की व्हणो कितलो डीप आसा पळय तो. डायरेक्ट तो गाडी घेवन त्या व्हण्यान भितर गेलो आनी तेका मातशी इंजरीज जाल्ली आसा. त्याच्या हातीक तोंडाक लागलेले आसा अशें आमकां कळलें की त्याच्या कानांतल्यान रगातूय येता म्हणून. 108 घटनास्थळी पावली. लोकलान 108 कॉल केलो आनी तेका सद्या उपचारा खातीर हॉस्पिटलान व्हेल्लो आसा. सद्या हॉस्पिटलान तेजे उपचार चालू आसा. सायडीक जर तुमी पळयत जाल्यार खाली ती एक स्ट्रीप आसता पळय ती पट्टी तेंच्यांनी मारून दवरल्या. ही आतां सेफ्टी काय कितें तेंच कळना कित्याक सारकी बॉर्डरीचेर आनी एजीचेर ती स्ट्रीप आसा आनी तेका रितसर बॅरिकेड्स ना कित्याक हांगासर मेन म्हणजे सेफ्टी सारकी ना, लायटी ना. तेंच्यांनी कितें तरी हांगासर बॅरिकेड्स एक्चुली घालूंक जाय आसले पूण ते घातलेले आमकां दिसना की येना. कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तेंच्या कडेन मागता जाता तितले बेगीन जर हे काम कंप्लीट जाल्लें आसा तर जाता तितले बेगीन येवन ही माती जी आसा घालून आनी व्हणो रिफील करचो म्हणून. कित्याक आयज हो एक्टिवावालो भितर पडला फाल्यां सकाळीं आनी कोण तरी हितून पडोन तेचो जीव वचोंक खवना. तेच्या पयलींच जाता तितले बेगीन येवन हांगासर एक्शन घेवन ही माती घालून हे फील करचें. खूब दिसां पयलीं हिंगा एक पायपलायन फोडलेली की हेका लागून लिकेज जाताली ती. कितें तो हांवें आयकलो की ते उदक हेका वयता आसागांव प्लांटाक वयता. सो कितें जालें की तेंच्यांनी उकडले ते आनी रिपेर केले. मात ते रिपेर करून तेंच्यांनी ते भरूंक ना. ते आयज रातीक 8 कितें जालें की एकलो कोण फास्ट येतालो आनी तेणें ती पळोवंक ना. बॅरिकेड्स बी सामके ना आमचे हिंगा घालूंक ना. सो तेणें पळोवंक ना. तेणें ब्रेक मारून ट्राय केली तो पडलो खाला. तो पडलो तेका हेल्प करूंक वयतना हांवें सगळ्या लोकांक आपयलो. तो आमच्या वाड्याचे लोक येयले आनी तेका वयर काडलो आनी 108 फोन केलो. तूं पळोवंक शकता जी लायटी वाचून घालूंक ना तेंच्यांनी. सेफ्टी कितें कांयच नासली. सेफ्टी कांयच ना. तूं पळोवंक शकता कांयच ना. तेका बेश्टे फातर घालून सोडला. फातर घालून सोडला. आतां तरी आमी ते झाडां बिडां घातल्या तेजेर आनी केला. ओके. आतां हे काम लिकेज केन्ना ओपन केलें तेंच्यांनी? एक आतां 2 दिसां पयलीं उकडलेली तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी सामकी केल्या. ओके. पूण तेंच्यांनी ती रिफील करूंक ना. आतां माती घालूंक जाल्ली ती त्या टायमार आतां कोण कांय हेंच करिना एक्शनूच घेवंक ना सामकें. डायरेक्ट कोण तो येवन पडलो भितर. हय तो पडलो आनी तेका तकले बिकले लागले आनी तेजें आतां दिसता म्हाका दिसता ब्रेन हेमरेज जालें. तेका कानांतल्यान रगत येतालें. रगत येता कानांतल्यान. हय. अच्छा. तो खंयसून खंय वयतालो? तो हिंगासान आतां म्हापसा वयतालो. शेवलेसान म्हापसा वयतालो आनी तो तेणें पळोवंक ना. तूं येयलो आनी घातली. म्हणजे हांगासर कांय ना म्हणून तो डायरेक्ट भितर गेलो. हय ते कांय नासलें थिंगा उबें. ओके. आतां खंय येलो तेका? आतां तेका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेलो. हांव सांगूंक सोदता की बाबा बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवचें आनी हिंगा बेगींतल्या बेगीन हें माती भरची. आयज तो एकलो पडला फाल्यां दुसरे पडटले आनी आयज तेका देवाचे कृपेन कांय जावंक ना. बट फाल्यां तेका आनी कितें जालें जाल्यार कोण मेलो बी जाल्यार तेजेर बेगींतल्या बेगीन कितें एक्शन घेवचें. ओके. कितें व्हडलो व्हडलो मारून दवरलो हांगासर? पळय पळय तूं पळोवंक शकता व्हडलो केदो व्हडलो व्हणो मारला तेणें. कारण तेंच्यांनी आजून कांय हेंच करूंक ना. रिफिलूच करूंक ना तेंच्यांनी आजून माती. सध्या आमी पावल्या शिवोले मान्या ह्या रस्त्याचेर. जो रस्तो शिवोलच्यान जो म्हापसा सायडीक वयता जे लॉरेन्स हांगासर बार जे आसा त्या रस्त्याचेर सध्या हे लोकेशन आसा. आतां हांगासर शिवोले मान्या ह्या रस्त्याचेर येवपाचें कारण म्हणजे काही दिसां पयलीं जी मेन ही तिलारीची जी मेन उदकाची जी पायपलायन आसा पळय ती हांगासर फुटलेली लिकेज जाल्ली. आतां ही जी मेन तिलारीची जी पायपलायन आसा ती वयता आसागांव जो वॉटर ट्रिटमेंट जो प्लांट सध्या घातलेलो आसा पळय
त्याच्या खातीर ही मेन उदकाची पायपलायन आसा. कांय दिसा पयलीं ही जी मेन उदकाची जी पायपलायन आसा पळय हेचे वॉटर टेस्टिंग सद्या चालू आसले आनी जी मेन तिलारचें जे उदक आसा पळय तें सोडले गेले चॅक करपा खातीर की खंय कितें लिकेज आसा खंय कितें पायपलायन फुटल्या हे टेस्ट करपा खातीर उदक सद्या सोडले गेले. पूण जेन्ना ते उदक सोडले तेन्ना कोण येयलो की ह्या जाग्याचेर म्हटल्यार 2 जाग्याचेर जी मेन उदकाची पायपलायन आसा पळय ती लिकेज आसले. भरपूरशे हजारांनी उदक जे आसा पळय हे पायपलायनींतल्यान लिकेज जाताले. जेन्ना ही गजाल आमकां हांगासर काही लोकलान सांगली की हांगासर जी मेन उदकाची जी तिलारची पायपलायन आसा आनी थंयसून जे उदक जे आसा हे लिकेज जाता. ह्या कारणाक लागून जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना पळयलें की जे उदक आसा पळय ते भरपूरशे हजारांनी उदक हांगासरल्यान लिकेज जाताले. ही गजाल जेन्ना आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीक सांगली त्याच्या दुसऱ्या व तिसऱ्या दिसा तेंच्यांनी येवन हांगासर खोदकाम सद्या चालू केल्लें आसा आनी जी मेन उदकाची पायपलायन आसा पळय ती तेंच्यांनी कामाक सुरवात केल्ली आसा आनी ते रिपेर सुद्दां सद्या केल्ले आसा. आतां तुमी पळोवंक शकता एरिया केदी व्हडली हांगासर आसा पळय ती केदो व्हडलो व्हणो हांगासर मारून दवरलेलो आसा. कित्याक ही मेन उदकाची पायपलायन आसा आनी सारकी डीप आसा. कित्याक व्हडली पायपलायन आसल्या कारणान व्हणो तेंच्यांनी खूब डीप मारलेलो आसा आनी ऑलमोस्ट हे काम सद्या तेंचें कंप्लीट जाल्लें आसा. जी लिकेज जाताले पळय रेक्टिफाय जाल्लें आसा आनी तेंचें कामूय सद्या कंप्लीट जाल्लें आसा. पूण काम कंप्लीट जालें खरें पूण जी मेन आतां जे व्हणो मारून तेंच्यांनी जो दवरला आनी जो रिस्टोर करूंक जाय आसलो पळय तो रिस्टोर तेंच्यांनी करूंक ना. तशाक तसो व्हणो हांगासर सोडलेलो आसा. तुमकां सरावंडींग जर पळयत जाल्यार तुमकां बॅरिकेड सुद्दां हांगासर दिसना की येना काय सेफ्टी हांगासर कांयच ना. दुसरो विशय म्हणजे आतां हो जो स्ट्रेस आसा हांगासर पूर्ण काळोख आसा. हांगासर एक लायट हांगासर ना. जी लायट जी आसा स्ट्रीट लायट ती सारकी फुडें आसा आनी फुडले एक गॅप आसा थंयसर ही स्ट्रीट लायट आसा. पूण मेन जो हांगासरलो जो पोर्शन आसा हांगासर स्ट्रीट लायट ना. पूर्ण काळोख आसा आनी काळोख आसल्या कारणान हांगासर रितसर बॅरिकेड सुद्दां ना आनी कांयच कळना की हांगासर व्हणो आसा म्हणून. तेंच्यांनी सेफ्टी खातीर जी कितें तरी हांगासर प्रोविजन करूंक जाय आसलें रितसर बॅरिकेड्स करूंक जाय आसले जेणे करून कोणाकूय कळोंक शकता की हांगासर कितें तरी आसा म्हणून. पूण अशें आमकां हांगासर अशें घडलें की एक एक्टिवा वालो जो आसा हो हांगासरल्यान शिवोलच्या रस्त्याच्यान हो म्हापसा सायडीक वयतालो आनी जेन्ना हांगासर पावलो तेन्ना अचानक तेणें ब्रेक मारलो. ब्रेक मारल्या कारणान तो कंट्रोल जावंक ना आनी मातसो हांव तुमकां आतां फुडें व्हरोन दाखयता. जेन्ना तो हांगासर पावलो तेन्ना हांगासर व्हडलो व्हणो आसा आनी त्या व्हण्यान तेची एक्टिवा सकट तो स्वता हांगासर भितर पडलेलो आसा. ह्या हेतून तो एक्टिवा वालो सद्या इंजर्ड जाल्लो आसा. तेच्या हातीक तेच्या तोंडाक भरपूरसो मार लागलेलो आसा आनी ही गजाल जेन्ना लोकलांक हांगासर कळली तेंच्यांनी 108 सुद्दां कॉल केलो आनी 108 सद्या घटनास्थळी हांगासर पावलेली आसा आनी ताका सद्या उपचारा खातीर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या व्हेल्लें आसा. आतां गाडी जी आसा एक्टिवा भितर सद्या पडलेली आसा आनी नशीब तेचें की ताका आनी जिवीत हानी व्हडली जावंक ना व ताचो जीव हांगासर वचोंक ना. सो मागता जी कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा हांगासर जी PWDचे ऑफिसर इंजिनियर जे कोण आसा हांगासर तेंचे वर्कर्स तेंचे लेबर्स जे आसा तेंच्या कडेन जाता इतल्या बेगिना मागता की जर तुमचे हांगासर हे काम जे आसा हे कंप्लीट जालां जाल्यार जाता इतल्या बेगिना फाल्यां सकाळीं येवन ही रिस्टोर करची. ही माती आसा ही परत एकदां तुमी घालची आनी आसलो तसो रस्तो कंप्लीट करचो. कित्याक फाल्यां सकाळीं आनी कोण तरी हितून पडोंक खोना. आयज 2 व्हिलर पडला फाल्यां सकाळीं 4 व्हिलर पडटलो. कोण चलोन वयता पळय तो पडटलो आनी कोणाचो हितून जीव वचो शकता. ह्या कारणाक लागून मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता तितल्या बेगिना फाल्यां सकाळीं ह्या कामाक सुरवात करची आनी ही जी माती आसा पळय ती परत एकदां रिस्टोर करची म्हणून. अशीच अपडेट तुमकां आमी जो एक्टिवा वालो भितर पडला आनी जो इंजर्ड जाला ह्या व्हण्यान त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.